सगळी तुमचे खूप खूप स्वागत असा. नमस्कार. तुमचं झाडांचेर खूप मोग असा. तुम्ही झाडांक भुरग्यां भशेन जपता. सो सुरवातीकूच म्हाका अशें विचारूंक काय दिसता की झाडांचेर मोग कित्याक आसपाक जाय असो म्हाजो एक प्रश्न आसा सुरवातीकूच तुमकां. झाडाचेर मोग म्हणजे झाडां समज ती आमी घरा सायडीक लायली जाल्यार पळोवपाकूय बरी दिसता आनी बरी फुलां फुल्ली काय मागीर आमकां अशें दिसता बरी फुलां फुल्ल्या आमी कितें तरी बरें केलां झाडाचेर. झाडां अशें म्हाका खूब आवडटा. ओके. मागीर तुमी भुरग्यां भशेन तांकां कशें कित्याक म्हणून जपता? इतलें कित्याक जपपाक जाय? आमी फक्त उदक घातल्यार पुरो जाता न्हू हरशीं, पण तुमी इतलें कित्याक? तशी आमी आमच्या भुरग्यांक सांबाळटा तशी झाडांकूय सांबाळपाक जाय कित्याक ती आमी लायता हाडून रोयता हाडून तेन्ना तेका आमी अशें खत घालता. तेची पानां पिकलीं जाल्यार ती काडटा. मुन्यान कितें कोयर पडला जाल्यार ती सायडीक काडटा आनी बरी वेवस्थीत दवरता. तशी आमी वेवस्थीत रावता तशी आमी झाडांकूय वेवस्थीत दवरता. आनी तुमी आतां घरा कडेन म्हणटकूच गांवठी खत घालता आसतले. तुमी कितें कितें म्हणून खत घालता तांकां? गांवठी आमी समज भाजी बी हाडली जाल्यार हांव कितें करता एका प्लास्टीक डब्यान माती घालता. तेच्या वरती भाजयेची पालो आसता तो हांव घालता. मागीर तेच्या उपरांत हांव खत घालता. परत माती घालता. मागीर भाजी कितें हाडली बाजारांतसून तेची मुनां बी आसता मुळो हाडटा किंवां पाले भाजी हाडटा ते सगळें हांव डब्यान घालून दवरता प्लास्टिकान आनी मागीर खत घालता. तशें मागीर तें जालें डबो भरलो की मागीर तेच्या मुन्यान घालता हांव झाडाचेर. म्हटल्यार एक सारें म्हणून कसली कसली भाजी घालपाक जाय कित्याक सगळेंच कितेंय घातलें म्हणून जावचें ना न्हू. कितें कितें घालतात तुमी झाडांक? म्हणजे पालो हाडटा आमी भाजी तेची मातशी मुनां आसता ती घालता. मुळो आसता पळय तेचे पानां आसता पळय पिकलेली ती घालता. मुळो घालिना तेका घर आसता न्हू तेका लागून तो आमी घालिना. आनी दुसरी म्हणजे ओली कोथंबीर कोबी टमाट बी अशें आहा जाल्यार आमी घालता. आतां अशें काकी कितें स्पेसिफाय आसता म्हळ्यार ह्या झाडाक ह्याच सारें घालपाक जाय अशें कितें आसता? ना तशें कांय ना. नॉर्मल कितेंय घालपाक शकता. आनी एक आतां फुलांच्या झाडाक जर आमकां सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी कितें म्हणून अशें अपुरबाय करपाक जाय स्पेशली? म्हणजे फुलांच्या झाडाक सांबाळपाक जाय म्हणजे अशें आमी जशी ल्हान भुरग्याक सांबाळटा तशी तेका बरी मायेन मोगान प्रेमान तें बरें वाडोवंक जाय झाड. तर मागीर तें झाड व्हडलें व्हडलें जाता आनी मागीर तेका फूल फुलता. मागीर जेन्ना फूल फुलता तेन्ना आमकां इतली उमेद दिसता आमी कितें तरी बरें केलां म्हणून तेका आयज बरें फूल फुल्लां. पण काकी एकदां आमकां अशें जाता आमी एकदां भायलीं विकतीं झाडां हाडटात पण ती थोड्या दिसांनी मरता आमच्या कडेन. तुमच्या कडेन अशें कितें जालां बीन काय तुमी कशें सांबाळून दवरता फुलांची झाडां बीन स्पेशली? आमी बाजारांतसून झाडां हाडटात ती मागीर एक प्लास्टीक कुंडीन आमी अशी रोयता. माती बरी घालता बरी रोयता आनी बरी तेका बऱ्या जाग्यार दवरता. वतांनी आतां वत ना आतां पावस आसा आतां उदक घालपाची गरज ना पूण ती मागीर आपूण बरो तेंकां जीव येता बरी जाता. कोमरे येता तेंकां मागीर व्हडलीं जाता. काकी म्हाका अशें आनी एक सांगा जेन्ना आमी भायलीं हाडून झाडां लायतात खबर तांकां माती कसली घालपाक जाय कित्याक प्रत्येकाची माती वेगळी वेगळी प्रत्येक गांवांनी माती वेगळी वेगळी सो कशी माती घालपाची हांकां? आमी चडशी तांबडी माती घालता नाल्यार आमची हांगा सायडीची माती आसता ती घालता. अशें कितें जाता म्हळ्यार दुसरी माती घातली दुसरी कितें फातर घातली अशें कितें? म्हणजे फातराची माती घातली ती जायना ती पाळ सुटना भितऱ्या भितर घुसकटून रावता आनी मागीर झाड व्हडलें जायना. वाजांनी पाळा ब्लॉक बीन जायना? जाता वाजांनी पाळा ब्लॉक जाता पूण आमी वाज व्हडले जर हाडले जाल्यार बरें रावता. धाकटे वाज हाडले आनी व्हडले झाड लायले जाल्यार मागीर भितरले भितर घुसकटून तेची पाळा भायर सरना आनी त्याच्यातय मरता मागीर तें झाड. म्हटल्यार तुमी सांगतले प्रमाणे म्हाका कळटा की झाडां प्रमाणे आमी पळोवन वाज हाडपाक जाय. कसले झाडां ते पळोवन हाडपाक जाय. प्लास्टीकच्या वाजांचो त्रास बीन जायना? थोडे चिमड्याचे वाज यूज करतात थोडे प्लास्टीक यूज करतात. तशें कांय ना तेका आमी पोंदसून असो होल मारपाक जाय ते उदक भायर सरूंक जायना ते उदक रावन रावन ती मुनां कुसता आनी झाडूय मागीर मरता. होल सामको पोंदच्यान काडचो पडटा काय खंय आसता होल काडपाक? पोंदच्यान काडूंक पोंदच्यान काडपाक सायडीच्यान काडल्यार मागीर पोंदचें उदक मागीर सांठोवन सांठोवन कुसता आनी मागीर झाडूय मरता. आनी तुमी आतां घरान सुद्दां आमी पळयलें तुमी घरान सुद्दां झाडां खूब लायिल्लीं आसा दवरलेलीं आसा. झाडां जगता कशीं घरान सनलायटी शिवाय? उदक घालता ते बरें झळझळीत दवरता तेची मूग झळझळीत दवरता खंय झाड पान पिकलें जाल्यार तें काडटा आनी बरी वेवस्थीत दवरता. म्हळ्यार तेका वत जाय पडना अशें कितें आहा? ना हेका वताची गरज ना. हे प्लास्टीक कशें झाड हे प्लास्टीक कशें हेका वताची गरज ना. खूब झाडां आसता तेका वताची गरज आसता. आनी अशी खंयची खंयची झाडां आसा जी आमी घरान दवरपाक शकता तुमच्या प्रमाणे सांगून? म्हणजे ही झाडां ही अशी ह्या झाडाचें नांव म्हाका कळना पूण हांव अशी प्लास्टीक अशी दवरल्या वाट्यान आसा ही मातशी सादी झाडां. आतां काकी तुमकां सुद्दां पळयलें जाल्यार सामकी हायफाय नॉलेज ना झाडांची पण ट्रू जाल्यार तुमी झाडां इतली जपतात. थोडे जाण आपूण बाबा एनवायरमेंट जपोवपी म्हणून झाडां लायतात पूण झाडां मरतात. कित्या खातीर आसतलें? नॉलेज कमी आहा म्हणून तेंच्या कडेन काय कितें कारण आसतलें? झाडाची कॅर बरी घेयनात. हांव कितें करता म्हाजें काम सांडून हांव वेळ काडून हांव झाडाचेर लक्ष दिता कळ्ळें आनी हांव झाडां बरी म्हाजी सुरक्षीत दवरता. एक म्हाका सांगा आमच्या सारक्या भुरग्यांनी तरणाट्यांनी झाडां कित्याक लावपाक जाय?
आपली उमेद आसता जाल्यार झाडां लावपाची, थोड्यांक उमेद आसना, थोड्यांक उमेद आसता झाडांची. पण एकदा जाता ना आमकां टायमूच ना पण झाडां लावपाक जाय जाल्यार कितें करप? आणि ते कितें ते तुमचेर आसा ते झाडां लावपाची ना लावपाची. तुम्ही टायम काडून झाडां लावपाक जाय. म्हणजे जमता जाल्यार करप नाल्यार करप ना अशें आसता. एक तुमकां झाडां खातीर लोकांक अशें कितें सांगूंक कशें दिसता की बाबा झाडां लाया म्हणून कित्याक? आता समज लोकांक सांगपाचें झाडां बरीं बरीं लाया मागीर तुमच्या कळ्यांनूय बरीं दिसतलीं आनी पळोवपाकूय बरीं दिसता मागीर कोणाक कशी दिवपाकूय मेळटा. हांव समज कोणागेर गेलें जाल्यार तुमचें झाड बरें दिसता म्हाका दिया, हांव मागीर म्हाजे कडल्यान तुमकां दिता अशें हांव मागीर तांकां सांगता. इवन काकी तुमी थोडे सोशल मिडियाचेर फोटोज सुद्दां पळयले जाल्यार तुमी झाडां वांगडा फोटोज चड काडटात खंयसर भोंवपाक सुद्दां गेले जाल्यार हे कित्याक खातीर झाडांचेर मोग हा म्हणून काय दाखोवपा खातीर? म्हाका खूब झाडां जाय. हांव खंय वचून हांव ओडिशा गेलें, मायापूर गेलें तेन्ना हांवें तशें भरपूर फोटो काडल्या झाडां बरोबर हांवें बरें अशें 2 फोटो उलयल्या. तुमी पळयले आसतले. हय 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 हय. इवन सुद्दां हांवें म्हणल्यार एक म्हाका फ्रेंडान सुद्दां म्हटलेलें की तुमचे फोटोज जेन्ना तुमी घालतात खबर आहा तेन्ना भरपूर मायापूर जाग्यार इतले बरे प्लेसीस आसता पूण तुमी झाडां वांगडा स्पेसिफिकूच फोटो काडटात ते घालतात कित्याक म्हणून अशें कारण कित्याक तुमचे एक 8 दिसां भितर 5 दीस तरी झाडां वांगडा फोटो आसतले म्हणल्यार अशें कित्याक म्हणून घालतात तुमी ते? जसं माझं भुरग्यांचें प्रेम आसा तसं माझ्या झाडांचें प्रेम आसा. ओके. काकी थोडी स्पेसिफीक झाडां आसता जी तुमी लायला सुद्दां जशें की गुलाब आसतले शेवती आसतले फॉर एग्जांपल आमी गुलाब म्हटले जाल्यार गुलाबाची आमी काळजी घेवपा खातीर कितें करपाक जाय? गुलाबाची काळजी घेवपा खातीर ताका बरें ताका अशें खत घालपाक जाय, ताच्या मुळांत माती बरी घालपाक जाय आनी समज झाड ते अशें बावले जावं तेची पान तुटून पडले ती बरी कुयदाद घेवंक जाय. गुलाबाक तुमी म्हणजे कितें म्हणटात ताका सारें कितें घालतात? सारें हांव ते अशें विकत मेळटा तें घालता. आनी काकी अशें हांवें थोड्यांक पळयलां थोड्या जाणां नुस्त्यांची जी हें आसता पळय वयली कवलां कितें म्हणटात ताका ती बोडका हे बीन त्या वयले आसा पळय ते घालतात? ना ते घालिना, ते घातले मागीर मुयो येता मागीर झाड मागीर पिड्ड्यार जाता. ओके म्हणजे ते घालप ना एक्चुली. थोड्या जाणां गुलाबाक पळयलां ते च्याचो पालो घालता. चायेचो पालो घालतात. हांव घालिना ते मागीर मुयो येता वर्सांनी मुयो येता ते हांव म्हणटा तो घालप नासता काय? घालप थोडी घालता पूण हांव घालिना कारण ते मुयो येवन मागीर ते झाड पिड्ड्यार जाता आनी ते मुयो मागीर रावता ते मातयेन आनी ते मागीर आपूण घर जाता. आनी काकी थोड्यांगेर अशें ऑब्जर्व केलें जाल्यार थोड्या जाणां झाडांची वाजान दवरतात पळय सकयल म्हणजे सोण्णां दवरतात मुळांत ती कित्या खातीर दवरतात? ती सपोर्टाक दवरता थोडी. सपोर्टाक उदक ओडून घेता अशें कितें कारण आसता? पूण ते तुमची अशी बरी अशी घसरशी झाडां जायना आनी तेची पाड बी भितरले घुस्पले सारकी जाता. आनी तुमी आतां अशीं खुबशीं झाडां लायल्या पळय तुमकां प्रत्येक झाडाक तुमी पळयलां हांवें बारीकशें पळयलें जाल्यार तुमी एक सामकी लीप दवरला तुमी जेन्ना 4 दीस म्हणल्यार केन्ना जालां तुमकां आपूण केन्ना लीप करपाक गावोंक ना झाडांक टायम दिवंक गावोंक ना अशें केन्ना कितें जालां? आनी हांव कितें करता वयता हांव झाडांच्या समोर वचून की हांव झाडां बरी क्लियर म्हटल्यार ती इतली झाडां क्लीन करपाक खूब टायम सुद्दां लागता आसतलो न्हू? ना म्हाजी कमीत कमी 1 वर वयता. ओके. केन्ना वाज येवंक ना करपाक नाका करया अशें? हांव म्हाजें काम सगळें करता आनी मागीर झाडां कडेन हांव ओके. म्हळ्यार कितेंय जावं झाडां कडेन वचपाकूच जाय. ओके. तुमी थोडी स्पेसिफीक आयुर्वेदीक झाडां लायिल्लीं आसा जशी की तुळशीचें आसतलें किंवा वट्टेल बीन आसतलें ही तुमी कित्या खातीर लायला? हांवें वट्टेलूय लायला, गंजन लायला, तुळशी लायल्या पूण केन्ना समज भुरग्यांक सर्दी जाली जाल्यार कसायान घालून तेचो कोडो करून घेवपाक मेळटा. ती बी झाडां आयुर्वेदीक औषधी आसा. ओके. म्हळ्यार त्या झाडां पासून कितें कितें करतात तुमी एक्चुली फक्त कसायूच जाता करपाक काय? वट्टेलां म्हणजे ती आमी भजी करता पळय तुळशी उडोवन बटाटी कापां घालून तशी करून मेळटा वट्टेलांची भजी काडून मेळटा आनी फ्लावर बी करता पळय तशी. म्हळ्यार वट्टेलाचे आनी कितें कितें फायदे आसा तुमी सांगपाक शकता? वट्टेलाची म्हणजे अशी कसायान घालता हांव चडशी आनी चिकन करून हांव भजी काडटा. ओके. कित्याक काकी आमी नॉर्मली पळयलें आमी आतां सगळे बेजीक गजाली उलयता हे बेजीक खुबशे जाणांक खबरूच ना सगळ्यांक हायफाय वर्ड्स खबर आसा हायफाय नॉलेज खबर आसा म्हणून तुमकां विचारलें की हेंचे बेजीक इम्पॉर्टंट कितें आसतलो जशें की तुमी तुळशीचे झाडां लायला सरावंडिंगान आसा ते कित्या खातीर आनी फायदे कितें आसा हेंचे? तुळशीच्या झाडाचो फायदो बीन कितें आसा? तुळशीचें झाड लावप म्हणजे कितें जराळी येयना एक जालें आनी अशे बारीक प्राणी कसले येयना वासान येयना आनी बरें आपल्या आरोग्याकूय बरें देवा धर्माकूय मातशें तुळशी जाय पडटा. आतां थोड्या दिसांनी कृष्ण येतलो अष्टम येतली तेन्ना ताका जाय पडटा तुळशी तेन्ना आमी लायतात. म्हटल्यार आपल्या सणा खातीर जे गजाली जाय ते आपूण सरावंडिंगान लावन दवरप आनी आपल्याक त्या देवा धर्माक जाय पडटा उपयोगाक खूब पडटा तुळस ही आपल्याक खूब उपयोगा खातीर आसता. अशी तुमी आनी खंयची खंयची झाडां लायिल्लीं आसा? हांवें गुलाबाचें झाड लायलां, जासवंतीचें झाड लायलां, सदाफुली लायलां अशीं हांवें खूब तरेचीं झाडां लायिल्लीं आसा. शेवती लायिल्ली आसा, मोगरी लायिल्ली आसा, जायो जुयो हीं सगळीं झाडां म्हाजे कडेन आसा. आनी इवन तुमकां तुमी हांगा दाखयल्लें की पयलीं शेवती दाखयल्ली दिसता पूण तितूंत तुमी जपोवन दवरता सांबाळून दवरता अशें हेजें कारण कित्या खातीर म्हणून? अशी बरी दिसता पळोवपाकूय बरी दिसता आसूं न्ही बरी दिसता म्हूण दवरता पुजा करिना. थोड्या जाणां तितूंत समती उडयतात.
आतां एक स्कुलांनी जर आमकां झाडां लावपाक जाय किंवा आमकां स्कुलांनी सुद्दां सांगतात पळय झाडां अशीं लाया तशीं लाया म्हणून, मागीर आमी घरा येतकूच विचारता किंवा थोड्या गजाली विसरून वयता, त्या टायमार आमी बेजीक गजाली कितें याद दवरपाक जाय? जशी झाडाची मातशी कुयदाद घेवपाची याद दवरूंक जाय, जे आमकां तशें सांगलें आमच्या झाडाची मातशी दिवंक जाय, झाडाची मातशी तुमी पळोवंक जाय कशी कितें आसा झाडां, पडल्या पावल्या की तेजी खांदी बी मोडून बी पडल्या, कितें वस्तू कितें नाल्ल पडला जावं तुरट पडला जाल्यार तुमी कशी दिवपाक जाय. आनी काकी थोड्या जाणां पावसानूच झाडां खूब लायता मागीर लायत ना. पावसाक लायता मागीर तांकां पाणी घालपाचें टेंशन नासता, पाणी मेळटा पावसाचें. पूण गिमान हांव तशी झाडांची खूब कॅर घेता, हांव दिसाक 2 फावटी उदक घालता, सकाळचें घालता सांजचें घालता. आनी पावसान झाडां खुबशीं पिड्ड्यार जातात खंय न्हू चड उदक गावतकूच, तांकां तुमी कशें चड उदक रावत सांबाळटा? जाल्यार मूग मातशें पिड्ड्यार जाता, कित्याक चडसो पावस लागता ताका लागून मातशी झाडां पिड्ड्यार जाता. मात पावसान झाडां चड सांबाळची पडटा आसतली न्हू, कित्याक हय. बारीक बारीक दुसरी झाडां येता कितें हय हय जाता, हय सो तेन्ना उदकूय भरता ताका लागून ती मागीर ती जायना झाडां पडटा. त्या टायमार काळजी कशी कितें घेवप? त्या टायमार काळजी कशी घेतली ती झाडां मेली जाल्यार मागीर आमकां आनी कांय घेवपाक मेळना न्हू, उदक भरता चडशें ताका लागून. मरपाक जायना म्हणून आमी कितें काळजी घेवपाक जाय? मरपा ताका आमी प्लास्टीक कुंडेर माती घालून ती रोवंक जाय आनी मागीर हांगा इस्काटी कडेन आमी दवरूंक जाय. आतां हे आमी सगळे उलयला खबर आहा, जेंचे कडेन जागो आसा किंवा सरावंडींग एरिया आसा लावपाक तांकां, पण जागो ना जाल्यार कितें करतले, कोणी लायतले तेंचे कशें? कितें करपाचें, जागो नाल्यार गॅलरी आसता थंय इस्काट आसता ते कुंडेन माती घालून रोवन ती झाडां दवरपाक जाय अशें. आतां बाकी अशें आहा, थोडी फ्लॅटान रावतात पळय, तुमी घरा कडेन आसतली किंवा तुमकां टायम गावता करपाक, थोडी दीसभर कामाक वयता, तेंच्यांनी कसलीं झाडां लावपाक जाय? तेंच्यांनी कशी लावपाची, ल्हानशी शोबेची झाडां लावपाची, गुलाब, शेवतीं, जी ल्हान मेळटा ती लावपाची, चड व्हडलीं लावपाक मेळना फ्लॅटान, दसवंती, तशी मोगरी, जायो बियो तेंकां लावपाक मेळना, ती व्हडलीं झाडां जाता ताका लागून ल्हानशीं लावपाची. आनी जेच्या कडेन जागो खूब आहा जाल्यार तेणी कसली लावंक शकता? व्हडलीं लावपाची, दसवंत, जायी, जुयी, गुलाब हे लावपाक मेळटा. आतां काकी थोडीं झाडां जमनीर लायतकूच रोखडीं मरता आनी फ्लावर पॉट म्हणल्यार वाजांनी झाडां मरना, ही कित्या खातीर? कारण तिका जमीन बरो सपोर्ट मेळटा, तेजी मूळ पोना वयता आनी घटसाण मेळटा. ही प्लास्टीक त्या हितून लायली की मागीर भितरल्या भितर घुस्पुल्ल्या सारकी जाता ताका लागून. आनी एक पयलींशें जाल्यार थोड्या जाणां मनी प्लांट लायतात, मनी प्लांट तेजी वेल आसता खबर, थोड्या जाणां म्हणटा ती घरान लावप, थोड्या जाणां लावप म्हणटा ती वेल म्हणटकूच ती कित्या खातीर लावप काय लावप ना, कितें कॉन्सेप्ट आसता हेचो? ती लावप म्हणजे ती सगळी शोबेची कशी बरी दिसता वेल लायली की. म्हाजे कडेन आसा, हांवें लायल्या पूण आजून ती बरी व्हडली जावंक ना, पूण हांवें एका कुंडेन लायल्या ती. पण थोड्या जाणां तेजेर सोरोप बिरोप येवन रावतात, कशें कितें तें? ना तशें काय ना, चड रान तशी करप ना, बारी सिंपल लावप, बरीशी नाजूक लावप, खूब व्हडली लावंक जायना, चड व्हडली जावपाक दिवंक जायना, बरी अशी एक बरी अशी नाजूक सुंदर लावपाक जाय. आनी आमी एका झाड लायलें जी माती आसता पळय ती दुसऱ्या झाडांक यूज करपाक शकता, अशें कितें करपाक आसता? शकता. तर त्या जमनीन दुसरें झाड परत जाता अशें कितें आसता? तर माती जर बरी आसत जाल्यार जावंक शकता. जर थोडी माती वाळयेची कशी, थोडी वाळी आसता माती ती मागीर जायना, मागीर ते मरता, मागीर त्या जाग्यार दुसरी माती हाडून घालप आनी आपण लावप. ओके. आतां बाकी एक सांग, थोड्या जाग्यांचेर पळयलें न्हू जाल्यार मुयो खूब रोखडेच जमतात झाडां कडेन, थोडे जमना, हेजें मेन कारण कितें आसतलें? मेन कारण म्हणजे मुयाक मातशें रावपाक मागीर आसरो जाय. ती घरान चडशी मुयो रावना, कारण सगळ्यांची घरां मातशी टायसाची आसता, ताका रावपाक घर करपाक मेळना, मुये ते आपलें एक घर कशें आपलें करता. ओके. म्हळ्यार मुयो येतले, थंड आसता थंयसर येतले. थोडा एक मुयो येतात. आतां पावस चालू, पावसाचे दीस चालू आसा, पावसाळो वयतकूच किंवा बाकी सिजनान झाडाक कितले फावटी उदक घालपाक जाय? आतां सद्या पावसाळो चालू आसा, आतां घालपाची काय गरज ना. मागीर उन्हाळो येयलो की मागीर दिसाक 2 फावटी घालपाचें उदक, सकाळचें घालपाचें, सांजचें घालपाचें, दनपारचें घालपाचें ना. कारण वत आसता, ते तापलेलें आसता, झाडां तापलेलीं आसता, मुंगां तापलेलीं आसता, मागीर तें उदक वचून मागीर ती आनी भितरल्यान कशी जाता. तेन्ना उदक दनपारचें घालपाचें न्हू, सकाळीं आनी सांजे? सकाळीं आनी सांजचें. ओके. सकाळीं म्हळ्यार अशें कितें आसता की ह्या टायमार घालीत जाल्यार तांकां बरें आसता, ओडून घेता अशें कितें आसता काय नॉर्मल? सकाळीं आपलें काम सगळें जालें घरांतलें की मागीर 10:30 पर्यंत घालपाचें, मागीर घालपाचें ना. म्हळ्यार वत येवचे पयलीं वत घालपाचें? येवचे पयलीं घालपाचें आनी सांजचें 4:30 म्हळ्यार वत वयतकूच घालपाचें? वत येवचे घालपाचें, वतान घालपाचें. आनी जीं घरान झाडां आसता तांकां कितें करपाचें? तांकां दनपारचें घातल्यार जायना, तांकां वतूच तशें वत लागना? लागना, तांकां कांय प्रॉब्लम ना, तांकां केन्नाय घालपाचें. ओके. काकी हांवें थोडेशें म्हटल्यार ऑब्जर्वेशन अशें आसा की थोड्या जाणां देवारान झाडां दवरता, ती दवरप आसता काय दवरप नासता? चडशीं कडेन देवारान झाडां दवरूंक जायना, देवारान फक्त देवूच आसूंक जाय. आनी बाकी अशें कितें आसता स्पेसिफीक किचनान, रुमान, हॉलान हीच झाडां दवरुपाक जाय अशीं तुमच्या प्रमाणे? तशें डेकोरेशन करूंक मेळटा आपलें, म्हणजे
आहे कशी दवरल्या हॉलान रुमान किचनान तशी दवरूंक मेळटा पूण देवाऱ्यान दवरपाक बरें दिसता कारण देव आसता झाडां म्हणजे भायरूच दवरपाची गॅलरी अंगणान काकी असो आनी एक प्रश्न विचारूंक कहो दिसता जेन्ना आमी भुरगे रडटूक आमी भुरग्यांक पळोवपाक वयता एकदां मोस्टली तुमी झाडां रडटा म्हणून तुमकां केन्ना कळटा बीन अशी काय तुमी केन्ना वचून पळयतात हांव तशें पळयता लक्ष दिता म्हणजे समज हांव म्हाजें काम सगळें करून सगळी कंप्लीट जालें जाल्यार हांव थंय वचून लक्ष दिता कशी आसा झाडां आतां दिसांनी पावस पडटा वाऱ्यान अशी लवंडली गा पडली गा अशी हांव लक्ष दिता तें झाडां सुद्दां एकदां उलयतात खंय तुमी एक्सपिरियन्स केला तुमकां कितें आसा हेजो अनुभव ना झाडां बरी अशी हालता डोलता आनी फूल फुलयता मागीर पळोवपाक बरें दिसता तुमची झाडां फेवरेट खंयची मागीर चाफो चाफो एकूच झाड हळडुवो चाफो पिवळो चाफो तुमी लायल्लो आहा तो आसा आसा लायलो आसा ताका पोरू फुल्ल ती ओमू फुलोवंक ना म्हणून तुमकां स्पेसिफीक एकूच झाड आवडटा चाफो कारण तिचो वास बरो येता खंय आमी गेली जाल्यार असो वास इतको सुंदर येता की हा तुमी चाफो माळा चाफ्याचो वास येता अशें म्हणटा मागीर ओके म्हळ्यार तुमी सांगपाक सोदता की तुमच्या ऑटोमॅटीक लोकांनी लक्ष दिवपाक जाय म्हणटा खूब तशें ना तशें कांय ना चाफो म्हणजे म्हज्या आवडीचो चाफो ओके आनी बाकी नॉर्मली आमी कसली कसली झाडां जी आमी माळून वचोंक शकता खंयच्या फंक्शनाक कसली कसली झाडां अशी आसतात किंवा कसली कसली फुलां जी माळपाची आमी केन्ना प्रोग्रामाक वयताना स्पेशली बायलांची खंयची शेवती आबोली मोगरी जायो जुयो चाफो अशी खूब तरेची नांवां आसात चमेली थोड्या जाणां म्हणटात न्हू ही झाडां ही फुलां माळपाक जायना तीच फुलां माळपाक जाय अशें कितें आसता ना तशें कांय ना झाडांचें तशें कांय ना फक्त माळपाक जायना आमी जेन्ना हॉस्पिटलान वयता तेन्ना हॉस्पिटलान वयतना झाडां फुलां माळूंक जाय काकी देवाक आमी खंयची खंयची फुलां यूज करपाक जाय तेव्हा अनंताची जासवंतीची मोगरी जायो जुयो आबोली अशी बरी झाडांची फुलां फुलतात ती आमी घालूंक शकतात पण पावसान पळोवन गेल्यार एक एकदां फुलां कमी फुलतात न्हू हय हय पावसान चडशी फुलां फुलना आनी थोडी जाणां वली फुलां फोटवांक घालतात थोडी म्हणटात घालप ना फुलांच्या बद्दल जाल्यार तें कशें कितें आसता ओली फुलां घालप ना म्हणजे मागीर ते फोटू मातशें ते उदक लागून फोटू मातशें पिड्ड्यार जाता ती तेजे पाशाणार पांयां दवरपाक जाय फुलां काकी एक एकदां अशें पयले वयतात की झुपरून जर पांया पोंदा फूल पडलें जाल्यार ते आमी ताका उखलून सायडीक दवरप नाल्यार ताका पांया पडप लागलो जाल्यार कित्या खातीर आसता म्हणजे असो फुलाचो अपमान केल्ले जाता कारण फुलां आमी देवाक घालता आमी माथ्यान माळटा तेन्ना म्हाका समज फूल समज हांव समज देवळान गेलें समज फूल समज म्हाका दिश्टी पडलें हांव तें फूल काडून सायडीक दवरता हांव केन्ना वनाळो घालूंक वचना की फुलां बरोबर भाजयेचो प्रश्न येता तुमी खंयची खंयची भाजी लायतात भाजयेकूय तुमी जपतात भुरग्या सारकी असो एक प्रश्न येता तेजेर तुमचें कितें मत आसा म्हणजे आतां कितें आतां पावसाळो सुरू जाल्लो आसा तेन्ना हांवें वाल घातल्या रुजत ते म्हाजी वाल रुजोवन येयल्ली आसा भेंडे घातल्या तवशी घातल्या दोडकी घातल्या ही म्हाजी अशी सगळी हांवें रुजत घातली म्हाजी रुजोवन येयल्ली आसा पूण आजून तितली व्हड जावंक ना ल्हान आसा म्हटल्यार तुमी ओवरऑल सगळो भाजयेचो आनी फुलांचो मार्केट घरात कडेन रेडी करता दिसता तशें ना आमी समज जाय जाल्यार आमकां खावपूय मेळटा कोणाक दुसरें आपली सोयऱ्या भितर हांवें वालची भाजी घातल्या रुजत तुमकां पालो घे भाजयांक जपपा खातीर तुमी कसले सारे यूज करता सेम सारे यूज करता तुमी काय तांकां कितें वेगळे सारे घालता ना तेका दुसरे वेगळे मेळटा भाजयेचे वेगळे मेळटा सारे ते हांव घालता कितें आसता तुमी विकते हाडून घालतात काय तुमी करतात तेंच्या खातीर सारे ना हांव विकते हाडटा विकते हाडून घालतात काकी सपोज जर तुमी घरा कडेन ना जाल्यार तुमी झाड वाचोवपा खातीर झाड बरें उरपाक जाय म्हणून तुमी कितें जुगाड करता खबर समज तुमी टुराक खंय तरी भोंवपाक गेला जाल्यार तुमी कितें करता कितें करता म्हाजी चोडू आसता म्हाजे चोडवाचें नांव प्रगती ताका सांगता जशें हांव उदक घालता झाडां तशें तूं मातशें उदक घाल तांकां मातशें बरी सांबाळ हांव येयसर सांगता ताका तुमी कोणाक तरी सांगून येता स्पेसिफिकली आनी सेकंड थींग जेन्ना झाडां व्हडलीं जाता खबर जाल्यार ती बॅड जावपाक लागता किंवा गोरवां म्हणा बकरी म्हणा कोण ना कोण खायत आसता त्या टायमार तुमी कशें तांकां सांबाळटा तो कशें सांबाळपाक जाय ताका आमी आडो कसो करता वंय कशी करता आनी झाडां बागोवंक जायना ताका आमी एक हे लायता कडी लायता काकी एक रॅपीड फायर घेवया रॅपीड फायर म्हटल्यार कितें आसता कितें एक थोडक्यान सांगता रॅपीड फायर म्हटल्यार तुमकां कितेंय प्रश्न विचारतलो आनी तुमकां ती प्रश्न समज खबर आसा त्या प्रश्नाचें उत्तर जाल्यार तुमी सांगपाचें फटाफट खबर ना जाल्यार ना म्हणपाचें काय कंपल्शन अशें ना बट फटाफट सांगपाक जाय कळ्ळें तुमकां सो तुमच्या मुखार पयलोच प्रश्न आसा तुमी तुमच्या लग्नाक खंयची कलरची साडी न्हेसलेली हिरवी ओके चॅक केल्यार करतले आमी मागीर फोटींग उरप ना तुमचो चेड्याचो फेवरेट डीश खंयचो चिकन हांवें खंयचो चेडो तो विचारूंकूच ना तिसरो प्रश्न तुमच्या घोवाचो फेवरेट आयटम खंयचो फूड आयटम चिकनूच चिकन वाले सब
ओके. तुमकां समाजकार्यान तुमी खुबशी आसात, सो समाजकार्य करपाक तुमकां कित्याक आवडटा थोडक्यान सांगा. तर ते म्हणजे अशें बरें दिसता. ओके. तुमी स्कुलान आसतना अशी खंयची मस्तेपणां केल्ली जी तुमी केन्ना कोणाक सांगूंक ना. तशी हांवें करपूच ना. अरे वा, तुमी लिपयता कॅमेरा म्हणून. ओके. चवथो प्रश्न, चवथो जालो. 5वो प्रश्न, तुमचे फेवरेट फुलाचें नांव कितें? फुलां जी तुमकां आवडटा. चाफो. 10 तुमचे फ्रेंड्सांची नांवां सांगा जी तुमकां काळजा कडेन आसा. छाया, फ्रेंडां, मित्र तुमचे. इथे म्हणजे गर्ल्स. गर्ल्स, बॉयज, कोणीय मित्र तुमचे तुमकां खबर आसा जी काळजा लागची आसा. 10 जाणांची नांवां सांगा. छाया, हां. वासंती, हेमा, कल्पना, ओके. ज्योत्स्ना, समीर, ओके. संतोष, महादेव, रमेश आणि ओके. तनुजा. ओके. आनी एक प्रश्न असो आसा, तुमी स्कुलान आसतना तुमकां खंयचो तुमचो सब्जेक्ट फेवरेट आसलो? मराठी. मराठी. ओके. तुमच्या मराठी टिचरीचें नांव? ज्योत्स्ना कामत. ती केन्नाची गजाल? म्हणल्यार कितले स्टँडर्ड कितें आसलें? 7. ओके. अशी एक गजाल सांगा जी तुमच्या भुरग्यांनी केल्ली तुमकां आवडना. मस्ती करताची आवड. हे कॉमन जालें. ओके. लास्ट प्रश्न तो असो की तुमी वॉट्सॅपार स्टेटस खूब घालता, कित्या खातीर? जशें बरें दिसपाक जाय, कळपाक जाय की शाळेन वचपाचेर बरें बरें स्टेटस घालता, आमी पळयता. ओके. आनी हे तुमकां कोणी शिकयल्लें? म्हाजी चोडवान शिकयलें, प्रगती. ओके. येस. आनी एक तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो ह्या आमच्या डिस्कशना बद्दल? तुमकां ओवरऑल डिस्कशन कशें आवडलें? बरें आवडलें. फक्त बरोच कमेंट. बाकी खूब बरें दिसता की तुमकां बेजीक नॉलेज खूब बरी आसा झाडां बद्दल. आनी तेज्याकून बरो मोग, खूब मोग आसा तुमच्या झाडां बद्दल. हें आयकून खूबच बरें दिसता. आनी तुमी आमकां इतली इन्फॉर्मेशन झाडां बद्दल सांगली. आनी अशीच एक ह्या विडियोचो मकसद इतलो जाल्लो की बाबा एक प्रत्येक कॉमन मनशान नॉलेज कमी सुद्दां आहा जाल्यार झाडांचेर मोग करचो हें आमकां एक प्रूव करपाक जाय, उदाहरण दाखोवपाक जाय आसलें की बाबा अशे सुद्दां लोक आसात जी झाडां जपयतात, झाडां लायतात. नॉलेज आसतकूच लायतले अशें ना. नॉलेज ना जाल्यार कशें जपोवपाक शकता, कशें सांबाळपाक शकता हें तुमी प्रूव केल्लें आसा. आनी तुमी इतली आमकां नॉलेज दिल्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद.